म्हणटच ह्या भुरग्या पुरी जर कोणूय ल्हान जायत तो सरकाराच्यान सगळ्यावून ओड नसल्या एका धाकटुल्याक कोण म्हज्या नांवान घेत जाल्यार तो म्हाका घेता. पळयात ह्या धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपरवा करूं नये. तांचे दूद स्वर्गार आसत्या म्हज्या बाबाचे मुखामोळ थांबोनासतना पळोवन आसात म्हूण हांव तुमकां सांगता. हे बाबड्यानो, दर एका मनशाक देवान एक एक आंज बडवो दिल्लो आसा. आयज पवित्र सभा ह्या आंज बडव्यांचो उगडास करता. गार्डन एंजल आमी म्हणटा. एक आंज बडवो आमकां राखता, सांबाळटा ताळणेतले पातकातले वायटातले अदीक करून मन्नाच्या वेळार. आमी दुसऱ्याक आंज बडवे जावची करत अशे परी एक आवय आपल्या भुरग्याक एक आंज बडवो जाता, राखता सांबाळटा. तेच परी आमी धाकट्या भुरग्यांक राखूंक जाय, सांबाळूंक जाय. सगळ्या वायटा विघ्नांतले तांकां केन्नाच वायट देख दिवंक जायना. सदांच आमी तांकां बरी देख दिवंक जाय. आमच्या आंज बडव्याक उलो मारतना आमी दुसऱ्याक आंज बडवे जावया. देव आमकां राखता, देव आमकां सांबाळटा. देवान आमकां सगल्यांक राखूं आनी सांबाळूं. अदीक करून ल्हान भुरग्यांक आमी राखुया आनी आंज बडव्याक उलो मारून तांकां राखूं आनी सांबाळूं म्हूण आमी आंज बडव्या लागीं देवा लागीं मागुया.